आयज आमी खासगी तेर्स करतली, आमच्या वांगडा तेर्स करतली आनी एका एका खोंडा पयलीं खासगी इंतेसांवां मनांत हाडची. आमी थोडो वेळ ओगेपण सांबाळटले आनी तुमच्या इंतेसांवांची खुणां कशी एक एक फूल खोंडाच्या पयलीं सायबिणीच्या पांया कडेन दवरतले. पवित्र कुर्साचे करी निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोत मानतान देवाक, सोत परबेदार बापाक, सरकार आनी प्रितुमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीन सांबाळलो. आमकां मारे ताणें जल्मलो, पोंच पिलाता खाल ताणें खोस सोंसले, ताका खुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेलेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोद परबेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. थंय ताण जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचे पक्षणे, कुडीचें जिवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांक जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भुगोस आनी आमकां ताल्लेन पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, वस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, वस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, वस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. भेटोवया ओर्काचे गूट. पयलो गूट. जेजू क्रिस्त आपलेच पदवेन तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो. हो खोंड ज्या इंतेसांवा पासत भेटोवंक सोदता ते इंतेसांव आमी मनांत हाडुया. तुमची सगळ्यांची इंतेसांवां एकठांय करून फुलाच्या वरवीं सायबिणीच्या पांया लागीं आमी दवरता. हो खोंड त्या इंतेसांवा पासत भेटोवया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तालनेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा, वस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भगेती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा, वस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भगेती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा, वस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भगेती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा, वस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भगेती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा, वस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भगेती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा,
उस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भगेती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस पोर तुझे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भगेती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस पोर तुझे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भगेती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस पोर तुझे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भगेती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस पोर तुझे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भगेती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मुइमो बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमची पातकां निवार आमकां एमकोड्यांतल्या उज्यांतली परगतोरीन कश्टावतल्या आत्म्यांक सरकार वर बो करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो गूट जेजू क्रिस्त जिवून जातूच 40 दिसांनी पोरजोळीत सरकार चडलो. आमचे इंतेसांव आमी मनांत हाडुया. तीन गोरसांचे सायबिणीचे मोजूतीन हे इंतेसांव आमकां फावो जावं म्हूण ह्या खोंडांत आमी मागुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांक जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायलेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमची पातकां निवार आमकां एमकोड्यांतल्या उज्यांतली परगतोरीन कश्टावतल्या आत्म्यांक सरकार वर बो करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो गूट जेजू क्रिस्त सरकार वेतोस पाठयलो पवित्र आत्म्याक
स्नकाल मोडलेले सुवातेर जे आंकवार मोरे आनी आपोस्त आसले. आमचे इंतेसांव आमी मनांत हाडुया. सायबिणीच्या पांया लागीं तुमच्या इंतेसांवाची खुण्या कशी हें फूल आमी दवरतांव. ह्या खोंडांत च्या इंतेसांवा पासत मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां यो. तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा. उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगेती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा. उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगेती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा. उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगेती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा. उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगेती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा. उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगेती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा. उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगेती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा. उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगेती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा. उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगेती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा. उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगेती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा. उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगेती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मुयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमची पातकां निवार आमकां आमकोडांतल्या उज्यांतली परगतोरीन कश्टातल्या आत्म्यांक सरकार वर बो करून चड गरज आसलेल्या. चवथो गूट जेजूच्या मरणा उपरांत आंकवार मरे 7 वर्सांनी सरकार केली. ओगेपणांतल्यान आमचे इंतेसांव सायबिणीक उबारुया. फूल भेटोवन आमच्या इंतेसांवाचो उपकार फावो जावंक खोंडांतल्यान आमी मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां यो. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. वस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. वस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा.
अस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां काळ आमेन. हो म्हज्या जेजू बोगूस आमची पातकां निवार आमकां कोडांतल्या उज्यांतली परगोतोरीन कश्टवतल्या आत्म्यांक सरकार वर भोग करून चड गरज आसलेल्या. 5वो गूट सांती स्थिरदादीन आंकवार मरेच्या मस्तकार मुकुट घालो आणि केली तिका सरकार आनी संवसाराची राणी. आमचे खासगी ते साव मोनांत हाडुया आनी उपकार फावो जावंक खोनांतल्यान मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बगोस आनी आमकां तालनीन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुझे ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगेती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुझे ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगेती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुझे ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगेती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुझे ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगेती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुझे ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगेती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुझे ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगेती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुझे ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगेती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुझे ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगेती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुझे ताय आसा
उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुझे ताय आसा. उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगूस आमची पातकां आनी वाराम कायम कोड्यांतल्या उज्यांतली पडकोतोरीन पश्चावताल्या आत्म्यांक स्वर्गार व्हर बो करून चड गरज आसलेल्या. नमन राणी काकुतीचे माये तुझके आमचे जिवीत अमृतानी बोरवसो आमी परदेशी वेशी बाळकां तुका उलो मागता. ह्या दुखाच्या कोणान सुस्कार सोडून रुदोन करून माई तुका प्रार्थना. आमचे दोळे शर्यतींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तूच कोणवाले आनी मोगाल तुलो बांकवार मरे. ह्या परदेसा उपरांत पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाचे माये आमचे खातीर माग क्रिस्तान बासायला ते आमकां फावो जावच्याक. बाप साहेबाच्या संकल्पा पासत आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांक जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायलेन पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे तायेसा. अस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. सुरवातेक आमी गीत घेवया 822. परमेश्वराचो चलयता ताचे रात सगळीं मोगाचे. परमेश्वराचो चलयता ताचे रात सगळीं मोगाचे. Porsolano svar sorginco Amco Dew amci facuita Sone salagia poita Apnace bonti somoita Porsolano svar sorginco Amco Dew amci facuita Sone salagia poita Apnace bonti somoita परमेश्वराचो चलयता ताचे रात सगळींच मोगाचे. परमेश्वराचो चलयता ताचे रात सगळींच मोगाचे. आयच्या नोवेनाचे मीस दिवनीसियो आनी मारिया देवाची भुरग्याची देणी आपणाक मेळूंक मारेची मजतीन मागतात. तशेंच जी देवाची देणी आपणाक मेळ्ळ्या देवाचो जेसिका डिसिल्वा देवाक दिन वाचून हे नोवेन भेटयता. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. भाव भयणीनो, आज पवित्र सभा जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाची दोबाजीक परब समारंभ. जेजून देवाचे राज स्थापचो वावर आमचे मोदें केलो आनी आमचेर विस्वासून ही जबाबदारी आमच्या हातांनी घालून जेजू स्वर्गार परतलो. देव मनशाचेर पातयेता आनी जेजूचे स्वर्गार चडणे म्हळ्यार आमचीच मोहिमा देवा मुखार जेजू हाजीर करता. हे व्हडलें देणें देवान आमकां दिला आनी जेजू वरवीं ते आमच्या आदीन केला. देवाक आमी वाखाणुयान दिन वाचुया आनी जायते पावट आमच्या जिवितांत आमीच दुसऱ्यांक देणी जाली ना. आमच्या जिविताच्यो घडयो देवाक भेटूंक आमी शिकली ना.
असल्या नियर आमच्यो सुखते उडकून देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसोणे मागनिया. हांव पातकी की सोडपोतवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पाप सौभाग्यान सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भुगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोमया काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. हे व्हड दोबाजीक परतुपे पासत देवाक वाखाणून आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. महिमा देवाक उंचसर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सोडपोतवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोम्या देवा देवाचे शेळे तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसला आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र, एकलोच ईश्वर, एकलोच परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. आमची मागणी आमच्यो गरजो हे वेळार देवा मुखार आमी घालुया. जायतीं जाणां ही नोवेनाची विसां दिवंक सोदतालीं पूण जायत्या जाणांक मेळ्ळी ना. तांणी आपल्यो गरजो मारी वरवीं देवा मुखार दवरच्यो. आयच्या दिसाक जी कोण वाडदीस समोरतात तांकांय देवाची सुबान देणी आमी मागनिया. देवा आमच्या मोहिमेबून बापा तुजो पूत जेजू आयच्या दिसा स्वर्गाक चडून गेलो. ताच्या स्वर्ग प्रवेशांत आमचे मनशा सैमूच तुवें उबारून गेले. ताची मोहिमा आमचेच मोहिमेचो बरो आसो कित्याक तो आमचे मस्तक आनी आमी ताचे कुडीचे सांदे. ह्या व्हडत्या गुटा पासत संतोश भरीत काळजान आमी तुका दिन वाचता आनी ह्या संतोशान आनी बरवशान आमकां सदांच जियेशें कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. दोन दुतांच्या इतिहासा वेले वाचप. मोगाळ थियोफील. जेजून आपलो वावर सुरू केलो तेन्ना थावन ताका स्वर्गार उबारून वेलो त्या दिसा पोरयान ताणें सगळ्यो वस्तू केल्यो आनी शिकयल्यो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आपणे विचून काडलेल्या दोन दुतांक ताणें आज्ञा दिल्यो. ही सगळी खबर म्हज्या पयल्या पुस्तकांत हांवें बरोवन दवरल्या. आपल्या कश्टा मरणा उपरांत आपूण जिवो आसा म्हूण जिन्सावत पुरावे दिवन ताणें तांकां दाखयले. 40 दीस तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राज्या विशीं तांचे कडेन उलयलो. तांचे सांगाती जेवणार आसतना जेरुजाल्यांतले कोटसरो ना जावं पूण बापान केल्ले बासावणेक रावूंक जेजून तांकां फरमायलें. ताणें सांगलें, ही बासावणी कसली ती म्हज्याच तोंडांतली तुमी आयकल्या. जुवांवान उदकाचें स्नान दिलें पूण तुमकां थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्थान मेळटलें. ते सगळे जमलोले आसतना तांणी जेजू कडेन विचारलें, सोम्या, इस्रायेलांत तूं आतां नव्यान राजवटकी स्थापूंक वेताय? जेजून तांकां जबाब दिलो, बापान आपले पदवेन नेमलोले काळ आनी घडयो जाणा जावंक तुमकां पडले ना.
पूण पवित्र आत्मो तुमचेर देंवतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें आनी जेरुसाल्यांत सगळ्या जुदेयांत आनी सामारेंत आनी संवसाराच्या शिमापोरयांत तुमी म्हजे गोवाय जातल्यात. हें सांगल्या उपरांत ते पडयता आसतनाच जेजूक वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखावेलो एका कुपान ताका लिपयलो. तो चोडून बेता आसतना ते आपले दोळे स्वर्गाक लावूनच आसले. ओवचीत धोवी आंगवस्त्रां घालून दोग मनीस शिसांक दिश्टी पडले. तांणी म्हणलें, गालिलियाच्या मनशांनो, तुमी अशें स्वर्गाक नदर लावूनच कित्याक आसात? तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तोच जेजू तुमी स्वर्गार वेताना पळयला तसोच परतो येतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक तुमचो जबाब जातलो, संतोषाच्या उल्हासा मध्ये देव चडटा स्वर्गार. सगळीं म्हणुया, संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चडटा स्वर्गार. सोमेस्त पोरजानो ताळयो पेटात. संतोषाचे उल्हास सोडून देवाची वाखाणणी करात. कित्याक भोव वर्त्या सर्वेस्पराच्या मनशांनी बें दवरचें. सगळे पृथ्वीचो वर्तोरा जातो. जबाब, संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चडटा स्वर्गार. संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चडटा स्वर्गार. तुरतुरेच्या गोणगोणान सर्वेस्पोर चडत वेता. आमच्या देवाच्या मानाक वाजोंत्रां वाजोयात गाजोयात. आमच्या रायाच्या मानाक वाजोंत्रां वाजोयात गाजोयात. जबाब, संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चडटा स्वर्गार. आख्खे पृथ्वीचो राजा तो. सगळे तुमचे निपुणायेन ताच्या मानाक वाजोंत्रां वाजोयात. राष्ट्रां वयर देव राजवट चलयता. पवित्रतायेच्या शिंवासनार बसून तो आपली राजवटकी चलयत आसा. जबाब, संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चडटा स्वर्गार. बागीबोन पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो देव, मोयमेवंत बाप, ताची पोरिपोण ओलोक तुमकां मेलचे खातीर जानवाय आनी उगडापे केल्ल्या कुटाची समजोनी दिता तो आत्मो तांकां दिवं. कसल्या उंच बोडवाश्यांक देवान तुमकां आपयल्यान. केदी व्हड मोहिमेची ग्रेस्तकाय आपल्या भक्तांक ताणें दायज कशें सांबाळूंक दवरला आनी कसली मितमेर नासलोली पदवी आम्हा भावात्या सवें ताचे बोल दाखोळ करता. हें सगलें तुमी ओळख पावचे खातीर देव तुमच्या गिन्याच्या दोळ्यांक उजवाड दिवं. जेन्ना क्रिस्ता देवाक मेलांतलो पूर्ण जिवन केलो, स्वर्गार आपल्या उजवेक ताका बसयलो आनी सगळे पदांना अधिकारींक पदव्यान आनी राज्या वयर ताका दवरून ह्या आनी येवचो आसा त्या काळांतल्या कसल्या नानवाचे सोते वयर ताका घालो. तेन्ना ताणें क्रिस्ता सवें ती आपली पदवी दाखयली. ताणें सगल्यो वस्तू ताचे पांया तोला घाल्यो आनी ताका पवित्र सोबेचें मस्तक केलो. ती ताची कूड आनी सगल्यो वस्तू सोपून कोत्तोल्यांची बोटी. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy sorbesporo, soy sorbespora, soy sorbesporo, soy sorbespora. Utro mode, utor jive, te fotucha. Posłuchajcie, melia karsa, zagrajcie.
słowiaci wam te borciele, soy sorbe sporo, soy sorbe sporo, soy sorbe sporo, soy sorbe sporo. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. एकराशीस गालिलियाक जेजून आपणाक मेळूंक नेमलेल्या दोंगरार गेले. ताका पळयना फुडें ते ताच्या पांयां पडले, तरी तांतले थोडे दुबावले. जेजून फुडें सरून म्हळे, स्वर्गार आनी संवसारार बापान म्हाका सगळी पदवी दिल्या. म्हणटोच तुमी वचात आनी हांवें तुमकां आज्ञा दिल्यात तितल्योय सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकोवन तांकां म्हजे शीस करात आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दियात आनी सदांकाल होय संवसार सोरो पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसा. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. बाबा भयणीनो, आज आमी जेजूच्या स्वर्ग चोडण्याची आमी परब करता. पवित्र सभेंत आनी क्रिस्ती बाबार्थांत ही आनीक एक व्हडली परब, जातूंत जे देणे देवाथान मनशांक मेळ्ळें, सुडवडेचें देणें सुडवंडारा वरवीं, हेच देणें परतून देवाशी वेता. रित्यानूय मनशांक दिल्लें तारण घेवन आनी मनशांचेच देणें देवा मुखार राजीर करूं. आनी आज आमी समोर उरता. आमी सगळीं आमी शिकताले तेन्ना वो आतां लेगून आमी खेळांक वेता तेन्ना बकरून इस्कॉलांनी तांचे पेरंट्स डे, एन्युअल डे आसतात तेन्ना स्पोर्ट्स आसता. आनीक आयटम म्हळ्यार रिले रेस. आनी रिले रेसींत एक म्हत्वाचें म्हळ्यार बेटन, जे एका धांवप्यान दुसऱ्याच्या हातान घालूंक जाय आनी हाचेरूच जे बेटन जर पडलें ते हारतात. आनी दिवप आनी घेवप आनी ती धांवडी तेच वेगान सांबाळप, हातूंत की जैताचो पावंड. हाची परब अशेंच कितें, जेजून जे देवाचें राज आमचे मदीं हाडलें, आज ते जेजू आमच्या हातांनी घालून आपूण मोहिमेन स्वर्गार गेला. आमच्या हातांनी घाला वय आमकां सांडून न्हय, पूण आमचेर विस्वासून. आनी देखून शुभ वर्तमानाची निमणी वोड आमकां सांगता जेजून फुडें, हांव सदांकाळ तुमच्या सांगाता आसा. जेजू मोहिमेन बापा चडशी गेला, बापाच्या उजव्याक बसला, पूण तो आमचे बरी आसा. आनीक आज ही परब समोरून ती आमकां हाची खात्री दिता. जेजू स्वर्गार गेला आनी तो स्वर्गाचे मोहिमेंतान आमकां सांगात दिता. पयल्या वाचपांत लुकास आपले पयलें पुस्तक लुकाचें शुभ वर्तमान थंय जेजून कितें केलां हाची खबर आमकां दिता. आनी धर्मदुताचो इतिहास जे ताणेंच बरयला, हांगासर तो पवित्र सभेच्या सुरवेच्या जिविताची आमकां म्हायती दिता. आनी कांयच्या ह्या पयल्या वाचपांत तो एकलोच आमकां म्हणटा 40 दिसां उपरांत जेजू स्वर्गार गेलो. आनी स्वर्गार वेच्या आदीं जेजून तांकां उमक्या जाग्यार आपयले आनी तांकां म्हणे, तुमी म्हजे गवाय जायात. आनी तांकां पाठयले आनी ताणें म्हळें, बापान बासावणी केल्ली आसा. बापान तुमकां एक देणें बसयला, पवित्र आत्म्याचें देणें. आनी देणें तुमकां मेळसर तुमी हांगासरूच म्हळ्यार जेरुसलेमाकूच रावात. देव मनशांक देणी बसयता आनी देव ती देणी मनशांक दिता.
जेजू स्वर्गार गेला आणि जेजू तोरी आसतना निमणे गुळेपासून मनशांक देणी दिता. देवान पवित्र आत्मो बसायला व पवित्र आत्मो मेळसोर तुम्ही हांगासोर जेरुसलेमाक रावात आणि शीस जेजूचे उतर आयकतात. ते जेरुसलेमाक रावतात आणि ह्या रावपांत ते बिश्टे आळशी कशे न्हय पूण पवित्र आत्म्याचे देणे घेवंक ओतरीकून आसात. ते ह्या रावण्यांत जेजूचेर दिश्ट घालून ताची उतरां स्वत मानून आसात आणि हातूंतल्यान तांचोय बावाट जेजू सोबे रिगता, जेजू सोबे अदीक वाडटा आणि पवित्र आत्म्याचे हेड्यान तांची ह्या बावाटाची बोरती दुसरे मेरेन पावता. जाची खबर आमी आणि जाची परब आमी फुडल्या आयताराक समोर उमथल्या. शुभ वर्तमानांत जेजून शिसांक कितलेंच सांगलां, थोडी बोडी पूण कितलेच शिकोवन. जेजू नका मुळे बापान स्वर्गार आणि संवसारांत सगळी पदवी म्हाका दिल्या. जेजूय पदवीदार, कित्याक बापान सगळी पदवी स्वर्गार आणि संवसारांत जेजूक दिल्या. जेजू ताचो फोड मनशांक दिता आणि जेजू म्हणटा तुमी सगळ्या संवसाराक वचात, म्हजी बरी खबर पुरगोट करात, मोचे गवाय जायात, तांकां पवित्र स्नान दियात आणि कोणाच्या रबान बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे पवित्र त्रित्वेच्या नांवान आणि ताका एक बासावणी करता. हांव तुमचे सांगाती सदांच आसतलो. जेजू पदवेदार, ताणें घोडे आपली पदवी आमकां दिली ना पूण ही फोडां ताणें आमकां दिल्यात आणि आपल्या शिसांक ताणें म्हळें एक घेवन वचात. ही बरी खबर तुमी पुरगोटात. तुमी म्हजे बरोबर आसले, तुमी सगळे पडयला, बरेपण पडयला, जिविताच्यो आगोळ्यो पडयल्यात, मनशाचो अनुपकारपण पडयला, मनशाची खणवाडाय पडयल्या. हे सगळें घेवन सगळ्या संवसाराक वचात आणि पवित्र त्रित्वेच्या नांवान पवित्र स्नान दियात. जें कितें जेजू तांकां सांगतालो हें सगळें करतना देवाचें राज घडोवपाची आनी देवाचें राज हाजीर करपाची ही शिकवण आनी चाल जेजू तांकां दिता. आनी देखून जेजू स्वर्गार गेलो पूण जो वावर तो करूंक आयल्लो तो वावर आमचेच मदीं आसा. आमी ह्या सुर्गीच्या राजाचे वांगडी आनी ह्या सुर्गीच्या राजाचे देण्यांत आमी वाडटा, आमी तीर जाता. आयची परबींत हेंच आमी समोर उमथा. आमी जेजू बरोबर रावूंक आनी जसो जेजू मोहिमेबंद जालो आमी मोहिमेबंद जावं. जेजू स्वर्गार गेलो तेन्ना जेजू फकत मोहिमाच घेवन स्वर्गार चडलो ना, सगळे अणभव ताणें देवा मुखार हाजीर केल्यात. तो गोरवांच्या गोठ्यान सांडलेले रातींत गोरवां मदें जल्मलो, एकसूरपणाचो अणभव. तो खोडकारांक मनशांनी सांडलेल्यांक तो तांचेशी गेलो, तांकां ताणें पेकयले, तांकां समाजांत एकठांय केले, एक चाराचो अणभव. ताणें जी कोण आपणा सोबे आपुरबाय दाखयताली तांचे सोबे ताणें खणवाडाय दाखयली आनी तांकांय ताणें बुजवण दिली. खेरीत भाशेन तो कुरीस घेवन वेतालो तेन्ना आनी तांकांय जेरुसलेच्या ओसऱ्यांक तांच्या भुरग्याचो हुस्को धरूंक ताणें जागयली. होवूय अणभव. मेलेली तांकां मरणाक घडीन कसलें दूख जाता हें दूख ओळखून जेजूंक मेल्ल्यांक जिवंत केलें. होवूय अणभव. तो कुर्सार उमखोळटालो तेन्ना ताचे शीस ताका सोडून गेले. जळमांत एक सुरो, मरणांत एक सुरो. जळमांतूय ताचे सांगाता ताची आवय, मरणांतूय ताचे सांगाता ताची आवय. हे सगळे मनशांची बरेपणां आनी हे सगळे अणभव जेजू हाजीर करता. आनी देखून तो आपल्या शिसांक पाठयता तेन्ना हे अणभवांतले मेकळे करून न्हय, पण अणभव जाणा जावन आनी मनशांची परिस्थिती वळखूनच तांकां देवाचें राज स्थापूंक पाडयता. आनी देखून जेजू तांकां म्हणटा
हांव तुमचे संगाती सदांकाल आसा. एकसूरपणान तुमचे कुशलकायेन तुमचे आगोडायनी तुमी एकसुरे न्हय, हांव तुमचे संगाती आसा. बाबा भयणीनो, येजूर स्वर्ग जेजूच्या स्वर्ग चोडण्याचे हे मिसामांत आमी जे कोण आतां ह्या काळांची येतात जेजूची पाटलावदारां कशी हे आमचे सोबीन आमी सुपूड करूंक जाय. पयले वाचपांत आमी आयकलां तशें जेजून शिसाक म्हणे तुमी हांगासरूच जेरुसलेमाक रावात, तुमकां पवित्र आत्मो जे देणे देवान भासयला ते तुमकां मेळटले. ह्या दिसांनी ह्या काळांत ही कोविड-19 ही पिडेक लागून आमी एकाच जाग्यार आसा. आमचो जागो म्हळ्यार आमचें घर. आजीक रोज येदी व्हडली पूण ती रिती कोणूच ना, कित्याक तुमच्यान हांगासर येवंक जायना, परवानगी ना. पूण जेजून कितें आपल्या शिसांक सांगलें तें जेजू तुमकां सांगता म्हूण आयकून घेया. जेजून शिसांक म्हळें तुमी हांगासरूच रावात, जेरुसलेमाकूच पवित्र आत्मो तुमकां मेळटलो. तुमी तुमच्या घरांत आसात थंयसरूच भावार्थान रावात, देवाचो आत्मो देवाचें देणें तुमकां मेळटलें. आनी बिश्टीच रावप न्हय, शीस उतरेकून रावले, जेजूचेर विस्वासून रावले, जेजूचें जिवीत जिवन रावले. तुमचे घरांत ह्या दिसांनी असल्याच भावार्थाची जिवाडायेन रावात. तूं एकलीच आसात देखून आडसाय बगूंक, सुस्त न्हिदून रावूंक, मागण्याच्यो आनी भावार्थाच्यो जबाबदारी आडसायेन पाडूंक तुमकां ताळणी येतली. देवाचो आत्मो आशेवन रावतल्यांक मेळटा. देखून जेजून आपल्या शिसांक म्हणे तुमी जेरुसलेमाकूच रावात. जेजू तुमकां म्हणटा तुमच्या घरांतूच रावात, देव आपलो आत्मो तुमकां दितलो. आमच्या कुटुंबांत आमी जिवाड जावया, भावार्थाची जागृताय ओळखून देवाच्या आत्म्याचें देणें घेवंक आमी थंय आमची तयारी सदांच चालू दवरया. दुसरें म्हळ्यार जेजून शिसांक म्हणे पवित्र स्नान दियात, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. पवित्र त्रित्वेच्या नांवान जेजू हे मिसांव तांकां दिता. पवित्र त्रित्वी आमी जाणो पूण पूर्णपणी आमी ती समजना. हो गूट जेजून आमच्या फुड्यान दवरला. गुटा फुड्यान आमी सदांच खालती आनी ल्हान जावं. देवाच्यो जायत्यो वस्तू आमकां पूर्णपणी समजनात. आमच्या जिवितांत जायतें जें कितें घडटा ताची आमकां पूर्ण समजण मेळना. जायते फावट आमी आमकांच म्हणटा हांवें सदांच देवाची खुशी केली, देवाक जायतेंच केलें, पूण हे गोश्ट म्हाका कित्याक काय, देवान म्हाका एकसुरो कित्याक केला काय. हो विचार जेजूच्यानूय करूं येतालो, कित्याक तो एकलोच मनीस पातका विणेची येयलो आनी ताच्या जिवितांत गोश्ट आयले, पूण तो देवाक कालती जालो. आमी ह्या वसल्या अडचण्या मुखार देव आमकां पवित्र त्रित्वेचें देणें दिता. हें देणें आमकां पूर्णपणी समजना, तशें आमच्या जिविताचे आडकुडी आनी गुटूय बी आमकां पूर्णपणी समजनात, पूण देव तें बेस बरें जाणो आनी पूर्णपणी समजता. आनी तातूंतल्यान तो आमकां आपले गवाय जावंक आपयता. हें ओळखून हें समजून आमी जिवंक. आनी तिसरे सुवातेर जेजून आपले शिसांक म्हळें हांव सदांच तुमचे संगाती आसा. जेजू आमकां केन्नाच एकसुरे करिना. जेजू सदांच आमचे संगाती आसा. आमी ह्या दिसांनी आमच्या घरांत आसा तेन्ना आमी आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यां बरोबर आमी आसचें. आवय बापायक हो बरो स्वेग आपल्या भुरग्यां बरोबर ह्या दिसांनी बसून उलोवंक आनी खेळूंकूय बी. भुरग्यांकूय बी हो बरो स्वेग आपल्या आवय बापाय सांगाता रावूंक आनी आपलें काळीज उगडूंक. हे तरेन हे संबंद अदीक आनी अदीक तिरावंक आनी जी खात्री जेजून आपल्या शिसांक दिली हांव सदांच तुमचे संगाती आसा, ह्या अणभवाची खात्री आमचे कुटुंबीक जिविताच्या ह्या असल्या देणी आनी घेण्या वरवीं आमकां मेळूंक आयची परब आमकां हो स्वेग दिता. देवान
जें कितें आमकां केलां आमचे सगळें केलां तें देवान मारी वरवीं बी सुपूर्णायक पावयलां. ह्या दिसांनी आमी 3 गोरजांची सायबिणीची परब परबेक तयारी करता तेन्ना मारयेनूय बी देवाच्या उतराक देवाचे उजवणेक खालतीपण दाखयलें आनी ती खालती जाली देखून तिणेंच आमकां सोडवंडार दिलो आनी तिचे वरवीं सोडवणेचो वावर देवाचें राज आमच्या मदीं स्थापन आयलें. तिचे मजतीन आमकां सगल्यांक देवाधीन करुया. ह्या दिसांनी आमची धावेची भुरगीं आपली परिक्षा करता. देवान तांचे मनार उजवाड घालूंक आनी ते कितें शिकतात तांचे बरोय भाशेन तांणी जबाब दिवंक तांचे पासत आमी मागुया. जायतीं आमची भावां भयणां जीं परदेसांत आसलीं बोटीर आसलीं तिवूय घरचे येवचे वाटेर आसात. देवान तांकां हे राखूंक आनी सांबाळूंक मारेची मजतीन आपली हुटीन तांकां धरून हाडूंक तिची मजत मागून सोगटां पासत भेटून मागून हे मीस आमी भेटूया. सगळे आमी रावया. आमचो भावात थिरावूंक आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. सोत मानतांव देवाक सर्व पदवेदार बापा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकलेच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरवी सांबाळलो मरितान चलवलो पोंस पिलाकाल ताणें सोंसलो ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका घेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो सर्व पदवेदार देवा बाबाच्या उजव्याक बसला तुवें तान जिवी आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानतां पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकता पातकांचे बक्षुणें फुडेंचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो देव मोगार देव तो सदांच आमकां आयकता आनी पावता. हे वेळार आमची मागणी विस्वासान देवा मुखार आमी दवरुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या पाप साहेबान बिस्म साहेबांनी पाद्रींनी आनी माद्रींनी क्रिस्ती बावार्थ्यां सोवे तशेंच दुसऱ्या धर्माच्या बावार्थ्यां सोवे बरे आनी मोगाळ गवळी जावंक देवाचो आदार तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी भारताच्या घटना प्रमाणे सगळ्या धर्माचे हक्क राखूंक आनी दर एका धर्माच्या बावार्थ्यांक आपलो बावार्थ जिवंक आनी पाचारूंक फावो तो तेंको दिवंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. म्हजे शीस करात ही जेजून दिलोली आज्ञा वेव्हारांत घालूंक देवाचें उतर वाचून नियाळून आनी शिकून जेजूचे नीज पाटलावदार आमी जावंक आनी ह्या वरवीं सर्गीचें सूख ह्या संवसारांतूच आमी भोगूंक पावोंक देवाचो आदार आमकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. तुमी म्हजे गोवाय म्हणून जेजून दर एका क्रिस्ती बावार्थ्यांक आपलो धर्म परगटणार केला तर दुसऱ्या धर्माच्या बाबा भयणांक आमच्या जिविताचे देखींतल्यान जेजूचे शीस जावंक आमी जिवे नमुणे जावंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. बो मोगाळ बापा किरकोळ आमची मागणी म्हज्या फुड्यान दवरल्यात कोनवळेन आमच्या मागण्यांक कांदी आनी आमच्या गरजांक तूं भाव तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी गीत घेवया C38. तुका स्वागत सोर मोचे दिता तुका एकालये तुका स्वमता सोर मोचे तुझे से कोरकाशेले मुझे हाथ गे मुझे पाएंगे स्वीकार कर
तुझो मोहिमो प्रकट करू शुभ खबर सगळ्यांक दिवू. मोठ्या बाबा भयणीनो, हे मोठे आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमाण मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्य पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. प्रितीवंत बापा, तुझ्या पुता जेजूचो स्वर्ग प्रवेश समोरून हो वाकडणेचो योद्न आमी तुका समर्पिता. हे योद्न तुका आमची कालती देणी भेटोवन आनी तुज्या मोहिमेवंत जिवितांत आमकां वांटो दिताय तो घेवन संवसारी आशा आनी वडवीक सांडूंक आनी सुर्गेच्या मोहिमेवंत जिविताचेर आमचें काळीज आनी मन दवरूंक आमकां फावो कर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळसा उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारांनी शासनाच्या देवा, सर्व कार्यांनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा सुमी जेजू मोहिमेंत राजा पातकाचेर आनी मरणाचेर जैत व्हरून देवदूताच्या जैता गायना मदें दोबाज्यान स्वर्गार चडून गेलो. देवा आनी मनशा मदें मदींच तो संवसाराचो मुंचविदार आनी सुर्गीच्या दरबारांचो दोनी आमकां सांडून वेचाक न्हय, पूण आमचो बरवासो जावच्याक जेजू आमचे मदलो तुजेशी बापा उतरून गेलो. जेजू पवित्र सभेचो उरूम आनी मस्तो जंय तो गेला थंय आमी वचूंक आशेता. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नदार उल्हासा सगळो संवसार आनी सुर्गींचे स्वरूप दलबार निरून तरी पुरगुट्टा तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सय. उत्सर्गी तुका सय सय. बापा, कोरोसून पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोड तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमची बसो समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपले शिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रगताची खावच, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसळें मेडच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडा साकोरा. बावार्थाचो गुड परगुटुया. सोम्या जेसो आमी ओंडो खाता आनी कालशीतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजे मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सुडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक
आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूच्या कुळांनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेन बापाक, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती भाग्यन दवरून दिता आनी स्वरूप काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ह्या जेजू वरवीं ह्या जेजू सांगाता ह्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना. आमेन. जेजू आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणी शिकयल्लें प्रार्थना धीर घेवन आमी बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां दाळेन पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सोस काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशेन उतरेकता. तर आमकांचे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रिती मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. सुमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमच्यांक बेता ती आमचेर चटकी आनी कास्तारी नासा पूण तुजेच काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वखद दी. ही देवाची शेड हो तो जिवो जेसू जो मोहिमेन स्वर्गार चडलो आनी देवाचे राज स्थापूंक आमचेर विस्वासून आपुणूच आमचे संगाती रावला. हो जेजू हे वेळार आमच्या काळजांत येता. ताका शिवंक तयार जाल्या ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. आमी गीत घेवया D26. D26.
म्हाका फावोर सोम्या घेवंक मुझे थंय तुका उलोय बोगोरे कोथोर म्हाका फावोर शिकोर म्हाका फावोर सोम्या घेवंक मुझे थंय तुका उलोय बोगोरे कोथोर म्हाका फावोर शिकोर. प्रार्थुया. सर्गींच्या मोगाळ बापा, तुझ्या पुता जेजूक स्वर्गार उबारून आमचे मनशा सयत तुवें तुजे मोहिमेक पावयलाय आनी ह्या संवसारांत आसतनाच आमकां तूं तुज्या दैवीक जिवितांत वांटो दिताय. तर आमच्या काळजाचे ओतरेक आनी सगळे आमचे क्रिस्ती जिवीत दिसान दीस चड आनी चड तुजेशी ओडून भर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. आमी ह्या दिसांनी 3 गरजांची सायबिणीची नवेना करता. फुडल्या आयताराक परब, पुर्वेचे मीस 8 वरांचेर आयताराची आनी सातोड्याच्या दिसांनी मिसां 7:30 वाजता. त्या आदीं आमी तेर्स करतले. जुनांचे 1 तारीखतान आमच्या कपेलांत हांगासर बाग्योन तांतुनीची नवेना सुरू जाता. नवेनाची मिसां सकाळीं तशेंच 7:30 वाजता आमी ह्या युट्यूबाचेर मागीर फेसबुकाचेर आमी ती वितरायता. तुमी थंयच्यान वांटो घेवचो. बाग्योन तांतुनीच्या नवेनाची मिसां कोणी दिवंक सोदतात तांणी दिवं येता. थोडी अजुनूय दिनासतना उरल्यान तुमी जाय जाल्यार तुमी ती तांतून वांटो घेवं येता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताच्या शांतीन मोहिमेवंत जिवितांत जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. नोवेनाचे मागणे. काकुतीवंत माये, देवा माये, विस्वासान बरोन आमी तुजीं भुरगीं तुज्या पांयाशी येता आनी आमच्यो गरजो तुका उगडाप्यो कोत्ता. 3 गरजांची सायबीण म्हूण आमच्या पुर्वजांनी तुका सदांच पाचारल्या. पूण आमकां ह्या संवसारांतलें पयण कोत्ताना कितल्योच गरजो आसात, आत्मीक तश्यो संवसारीक. ह्यो सगल्यो गरजो तुका बऱ्यो थाव्यो आसात. देखून आमी तुजे लागीं विनंती कोत्ता. काकुतीवंत माये, आमचेर तुजी दयाळ मायाळ दिश्ट घाल. आमच्या गरजांक तूं पाव. जोणेकल्यान आपापल्यो गरजो सायबिणीक सांगच्यो. काकुतीवंत माये, आमचो भावार्थ, बोरवासो आनी मोग हे 300 गूण आमच्या जिवितांत घोट. हे 300 गूण तुज्या जिवितांत एकदमूच पडजळटाले. तूं जावन आसली पयली भावार्थी आनी देखून तुज्या पुत्राचेर तुजो विस्वास आसलो आनी ताचें उतर तूं पाळटाली. तुज्या पुत्राच्या उतरांचेर तुजो बोरवोसो आसलो आनी देखून
ताचेर पातयेवन तुजी येताली आनी तुज्या पुत्राचो पाटलाव कोत्ताली आनी शेकी तुज्या जिवितान देवाचो आनी तुज्या पुत्राचो मोग जायतो पोरजोडलो आनी ह्या देव मोगान तूं सदांच लासताली आनी ह्याच मोगान तूं आतां स्वर्गाचें सूख भोगूंक पावली. पेलाचो मोग करूंक आमकां शिकय. तुज्याच पुत्रान आमकां सांगलोलें आसा, पेलाचो मोग कोत्तात ती देवाचोय मोग कोत्तात. अशें तर जेजू तुज्या पुत्राची उतरां आमच्या जिवितान साकार जावं. तुजेर विस्वास दवरतल्यांक तूं सदांच पावताय म्हूण आमकां खात्री आसा. ह्याच विस्वासान आमी तुज्या फुड्यान दिमी मागता आनी मागलेल्या गोरसांक पावतली म्हूण आशेन रावता. आमेन. 3 गोरसांचे सायबिणी. आमचे पासून माग. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा, उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. 3 गोरसांचे सायबिणी. आमचे पासून माग. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा, उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. 3 गोरसांचे सायबिणी. आमचे पासून माग. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा, उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Bavard